गोयचो पहिलो मुख्यमंत्री पासून तो आतापर्यंत सगळ्यांच्या बरोबर वेगवेगळ्या खुर्चेचेर आमी जाका म्हणटा आमदार आसतले, मंत्री आसतले, विरोधी पक्षनेते आसतले, सभापती आसतले, ह्या सगळ्या खुर्च्यांचेर जांकां काम करपाक मेळ्ळें. मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा ह्या पुस्तकांतल्यान तांच्या विशयी ज्यो ज्यो गजाली बरयल्या त्यो आमच्या मुखार येतल्यो आनी फुडल्या कितल्याशाच वर्सांनी त्यो गजाली आमच्या मुखार उरतल्यो. विशेष करून तांची वळख जाका आमी म्हणटा ती पळोवंक वचत जाल्यार गोंय राज्याक घटक राज्य दिवपी, गोंय राज्याक स्टेटहूड दिवपी अशे मुख्यमंत्री म्हणून तांकां वळखले वता. कारण गोंय ही युनियन टेरिटरी म्हणून वळखताले आनी तांच्याच कार्यकाळांत आमी पळयता की गोंय हें इंडिपेंडंट राज्य जालें. गोंयाक आपली वेगळी भाशा मेळ्ळी, गोंयाक आपलें वेगळें अस्तित्व मेळ्ळें आनी ताज्या उपरांतूच तांच्यांनी गोंया खातीर केल्ल्यो सगळ्यो गजाली आज आमी फिल्माच्या रुपांत तुमच्या मुखार सगळ्यो दवरल्या. त्याच बरोबर आज पेपराचेरूय आमी सगळ्यो गजाली वाचल्या. हांव त्यो रिपीट करचो ना, बट स्टेटहूड डे एखाद्या राज्या खातीर मेळप ही त्या दृश्टीन राज्याची खूब व्हड गजाल आसा आनी ते तेंच्यांनी काँग्रेसीचो मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत घडये काँग्रेसीचें राज्य तेन्ना आसलें म्हणून तांकां इजी गेलें तेन्ना घटक राज्य मेळप. तांच्याच कार्यकाळांत तशी पळोवंक वचत जाल्यार न्यू एसेंब्ली कॉम्प्लेक्साचें उक्तावरण माननीय अटल बिहारी वाजपेयीजीच्या हस्ते तांच्याच कार्यकाळांत जालां. म्हणजे आमी जाका म्हणटा की तांच्यांनी वेगवेगळे म्हणजे बुनयादीचे फातर ह्या राज्यांत तांच्या कार्यकाळांत घातले गेले. कदंबा ही सर्विसीस तांच्या कार्यकाळांत सुरवात जाली, जी आज पर्यंत वेगवेगळ्या गांव वाठारांतल्यान कदंबा सर्विसीस चलता. ताजी आमी सातत्यात सगळे जाण म्हणजे ती आमकां सेवा म्हणून वापरता. 70च्या विकासात तांचो खूब व्हडलो वांटो आसा. 70च्या लोकांनी कंटिन्युअसली गेली कितलीशींच वर्सां तांचेर प्रेम केलो. 50 वर्सां कंटिन्युअसली तांकां 70तल्यान म्हणजे पर्ये मतदारसंघांतल्यान निवडून दिलो. सुरवातीक 70 एक मतदारसंघ आनी ताज्या उपरांत 2 मतदारसंघ जाल्या उपरांत पर्ये ह्या मतदारसंघांतल्यान तांकां कंटिन्युअसली तांकां निवडून दिलो. त्याच पद्दतीत माननीय प्रताप सिंग रावजी राणे खाशे हांच्यांनी बी 70 वासियांचेर तितकेच प्रेम केलें